Good morning, friends. On behalf of the AITC Boy Unit, I welcome all of you. Now, today, this press conference we have taken, or we decided to take, along with the convener, Bob Marian Rodriguez, to say that AITC is come here to stay. We want to put all rumors, speculations at rest. We contested the Goa 2022 elections, you all know it very well. We managed to get over 8% of votes. However, we failed to click or get even one seat. But that doesn't stop us, and is not going to stop us from contesting the coming assembly elections, including the Zilla elections. And I must say that as far as the Zilla elections are concerned, work is going on tremendously at the ground, which you will further explain. At least in 10 segments, we have done some groundwork. Some I said, but we will pick it up fast. So, however, to take it on further, I would like to have convener Bob Marian Rodriguez, the state unit, to take it forward. Good morning, Mr. Presa Bank. पयलीं सुवातेर तुमी येयली म्हणून तुमचो तें काडटा तेन्ना आमच्यो बरें करूंक म्हणटा टायम काडूंक गेलो पयलीं सुवातेर आमी सांगपाक कितें आहा की गेल्ले फावटी जी आमकां मिस्टेक जाली TMC येयली दे कॉन्टेस्टेड लास्ट असेंब्ली इलेक्शन्स एट अ वेरी शॉर्ट नोटीस आनीक आमी 8% ऑफ मायज कितें वोट घेवन आमी पिड्यार जाले बट डेट हें म्हणपाक जायना की आमी बंद करून वयतले आमी बंद करून खंय वचपा नाय जेन्ना देखून आमगेले असेंब्लींत मिनिमम 1-2 सीट पावनाय तेतून देखून आमी काम करपाचें बंद जावपा नाय आनी एग्रेसिवली काम करतले आनी आमगे काम आतां ग्रास रूट लेवलाचेर सावन चालू आहा ग्रास रूट लेवलाचेर सावन जेन्ना काम चालू आहा म्हणपाक जाता तेतून वीथ एविडन्स बेस्ड हांव सांगूंक सोदतां आमगेलो MP राज्यसभाचो मिस्टर डेरिक ओब्रायन वन ऑफ द टॉलेस्ट MPs इन पार्लिमेंट तो स्पेशली आपणा टायम काडून गोंय येयलो गोंय येवन तेणें आख्या फिशरमॅना कडेन मिटींग मागिल्ली जे रांपोणकार भाव आहाय ते कडेन आनी मिटींग आमी अटेंड केली वेलसांव सेंट पिटर सेंट पॉल म्हणून एक युनियन रेजिस्टर्ड आहा तेजो हांव जनरल सेक्रेटरी सो थिंगा सगळे आमगे बाणालीचे वारकाचे सगळे वेलसांवचे बी रांपोणकार भाव येयले आनी थिंगा मिटींग घेयली आनी तेतूच डेरिक सर प्रॉमीस करून गेलोलो तुमगेलो जो इश्यू आहा तो आपूण पार्लिमेंटांत रेज करतलो आनी जेन्ना देखून रेज आपूण इश्यू रेज करपाना तेन्ना देखून पेन मेळपाना सो ही केप्ट अप टू हीज वर्ड तेणें आपणें उतर दवरलें तो इश्यू रेज केलो जो व्हिडियो तुमकां पावलो आहा त्या इश्यूवाचो सो आमी कितलें म्हणपाक सांगपा जाय तुमच्या माध्यमांतल्यान की आमी बारीक समाजा पासत बारीक लोकां पासत आमी काम करतले आनी सदां करीत रावतले आनी खंय न्हू म्हणजे गोंयान न्हू एट द पार्लिमेंट लेवल आमगेले रांपोणकार भावांगे इश्यू इतू वर्स जावन चालू आहा रांपोणकार दुधकार जावं आमगेले शेत रोवपी आनी टॉयलेट टॅपर्स ही चारी एज ओल्ड प्रोफेशनां गोंयची ट्रेडिशनल प्रोफेशनां आतां इंडस्ट्रियलिस्ट हे ते आत जाले पण पयलीं आमगेले 50-60 वर्स फाटीं हे ट्रेडिशनाचेर आनी हे आमगे बिजनसाचेर लोक जियेताले हेंच कांय हे बारीक समाजा लोकांक आयज सायडी मान दवरलो आहा आयज कॉन्क्रिटायजेशन जालो आहा आयज गोवा इज गोईंग टू बिकम द नेक्स्ट डेटली बी जावपाक ते लेवलाचेर पावलो आहा कित्याक गोंयकार खंय मेळपाक लागले आमकां गोंयांत आनी हे जे रांपोणकार आमगे बारीक धंदेकार आहाय तेंकां तर आमच्यान सांबाळपा जायना हे प्रेझंट गव्हर्मेंटाच्यान हो खंयच्या एमपीन देखून आयज देखून इश्यू घेयना आमगेलो रांपोणकार भावांगेलो इतू काँग्रेसा MP जाले BJP जाले कोण खंयचे MP नो इश्यू आमगे रांपोणकार भावांगेलो जे प्रॉब्लम ते फेस कोत्ताय ते कोणे आयज पार्लिमेंटान येयलो सांगचो तेंकां कितें रिलीफ मेळ्ळा आयज देखून ते सांग ते स्वता रोडटाय मरे तेंकां रिलीफ दिवपाक कोण चिंतिना जोण एकलो येताय रांपोणकारांचे आपणा पॉलिटिक्स कोत्ताय वयताय तेंगे इलेक्शन येयली तेंगे वोट जाय खंय एज्युकेशन कोत्तो तेंगे थोड्या लोकां आपयताय ते ओके आमी पॉलिटिक्स करपा येयनाय आमी हे आमगेले गरीब समाजाचो लोक आहा रांपोणकार जावं टॉयलेट टॅपर्स जावं आमगेले आगोरकार हे मीठ काडटाय ते जावं आमगे दुधकार मॅक्झिमम आमच्यान कितें करून जाता इवन एट नॅशनल लेवल आमी करपा मुखार सोदतले आनी दीस इटसेल्फ इज अ प्रूफ दॅट TMC गोंयांत रावपा येयल्या आनीक आपणे जो फूट फर्म ग्रीप घेवपा येयल्या तेका लागून बारीक जो इश्यूज आहाय तेजेर झगडटाय आनी आमकां सांगून जाय की आमकां आनी कॉन्क्रिटायजेशन नाका गोंयांत ओके प्रोजेक्ट बी येयले स्पेशली आमगे सांगपाक ते पुरो आमकां ओके ओवर क्रावडेड जालो आहा
जी कॅपॅसिटी आसूंक जाय पंचायतीची ती एक्सपांड जाली आमगे सांकवाडे म्हणजे आतां 30,000 वोटींग जायत येयला सो लोक कितलो आसतलो लोक अरावंड 60,000 आसतलो ओके सो देट इज मोर देन हाफ ऑफ द रेस्ट ऑफ द कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी प्रोजेक्ट हाडूंक कोत्ताय इट्स नॉट निडेड एट ऑल ओके आमी झगडटले आनी प्रोजेक्ट बी आमगे सांकवाड्या पूण येवपा दिवपा नाय आमी आनी इट्स हाय टायम ओके आमी बारीक लोकां पासत आमगे गांव सांबाळपाक आमी झगडो ऑन बिहाफ ऑफ टीएमसी आमी रावतले आनी हांव डायरेक्ट सराक AITC गोवा आनी ऑन बिहाफ ऑफ AITC गोवा आनी आमगे आख्या रामोणकारां बिहाफाचेर तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव ताका देव बरो करूं म्हणटा कित्याक तो कांय गोंयचो न्हू पूण गोंयचो इशू सो हितून ते भितर कोणें रामोणकारां इशू पार्लिमेंटान घेवन तो तेणें घेयलो आमी काळजांतान ऑन बिहाफ ऑफ आमगे सेंट पिटर सेंट पॉल हेजो रामोणकारां युनियनान ऑन बिहाफ ऑफ डेट हांव डायरेक्ट सराक थँक्यू म्हणटा आनी हांव तेका मागोता आतां हो इशू घेयला कॉन्क्रिटायजेशन ऑफ आमगे सांकवाल पंचायत आख्खी ओवरफ्लडिंग जाता विथ प्रोजेक्ट आनी 4,000 फ्लॅटां प्रोजेक्ट येवपा तो इशू हांव तेका अपील करतलो तेणें पार्लिमेंटान तोय घेवचो आमकां आनी प्रोजेक्ट नाका सुप्रीम कोर्टान ऑर्डर दिलो सुप्रीम कोर्टान डायरेक्शन दिलो हांव गोंयांत कॉन्क्रीट जंगल करनाकाय म्हणून हांव रिक्वेस्ट करता आमगेले MLA जे कोण आनी गव्हर्मेंट आहा तेणी हेजेर मातशें दखल घेवची मातशें तकली चलोवची आनी चिंतचें बाबा तुमी गोंय करूंक सोदताय कितें ओके एक लिमीट जाली कॉन्क्रिटायजेशन करपाक एक लिमीट जाली गोंयांत घेवपाक कितें म्हूण चिंते रे बाबा आमगे फुडली पिळगेचें आमी गोंयकारांनी उरले कितू जाण आनी उत्तो कितू जाण जे लेवलाचेर तुमी गोंय इकपाक कॉमेस केले तेजेर ओके आनीक आमगेले बारीक समाजा पासून जावं ते दूदकार जावं ते गोरवकार शेतकार आनीक आमगेले रेंद्रा पासून आमी सदां झगडटाले आतां थिंगा CRZ चोय तांकां आमगे रामोणकार भाव कांसावलीची खबर सांगतलो एक 3-4 हॉटेलां आहाय 5 स्टार तेंगे हॉटेलाच्या ज्या विसिनिटीन एडेर तांकां रामोणकारान तांकां माग वयर काडपाक मेळनाय रांपणी वयर काडपाक मेळनाय न्हूय म्हूण तेंगेली होडी वयर ते एरिया लावपाक जायनाय ते म्हणजे डेल्लीकारान आमगे आख्खी एडी सयत घेयल्यो हॉटेल घायली तुमी व्हेरी गूड पूण एडयो घेयली तुमी कित्याक रामोणकारांच्या थिंगा पोन्या वयर काडपाक जायनाय थिंग माग तेंगे रांपोण वयर काडपाक जायनाय दीस इज डिक्टेटरशीप चलता डेल्लीकारांनी आमगे गोंयकारांचेर हें आमी जावपाक दिवपा नाय आनी हेजे आमी झगडटलेच ओके इशू आनी हेजे आउटकम कितें जावं पूण वील मेक शुअर गोंयकारांच्यान डेल्लीकारांच्यान कोणाच्यान आमकां डिप्रायव करूंक जावपा ना मैं असेंबली म्हटलं तर सो यू आर वर्किंग इन ऑल 40 or what it is specific ना क्वेश्चन तो आन्सर करतो No, I told you at the moment, as far as Jilla is concerned, we have already quite grassroots work. He is the fellow who does the grassroots. He is 10 established at the moment. So we will see as days go forward. so 10 means 20 ZPs almost to the other level approximately 20 ZP जावं 15, 16 ZPs. You see, 17 would go. so another 2 years time so when you talk about assembly so it will be only 10 or it can increase It after can increase, definitely. It can definitely increase. so earlier there were rumors saying that TMC is dying down or TMC might close that is not a AITC is come here to stay. I am repeating it. Can I answer? AITC गोवा म्हाका एक एग्जांपल सांग AITC गोवा बेंगॉल तृणमूल काँग्रेस बेंगॉल तेंगेलो थिंगा गव्हर्मेंट आहा आयज देखून BJPच्यान तेंगेलो एक देखून MLA पडपा जाला काँग्रेसीच्यान हिंगा इकरा येयलो तितून जे तेंकां सांबाळपा जालें मरे 8 जाण जाम जायन हितून BJPन गेले आनी खूंय काँग्रेसी कितें उरलो रे पावर गोंयांत आं दुसरी फावट लोकांनी तांकां कित्याक म्हणून वोट करपाचें दुसरी फावट जिखतले आनी परते MLA कांय BJP दितले आं टीम बी जाली मरे काँग्रेस म्हणटाची BJPची everybody talks there are some parties who talk about alliance and all so is TMC also open Alliance AITC will be decided by the central leaders. We have no authority to decide about alliance, but we are here to work irrespective of anything. We will work and create our own base, and we will try to win on our own strength. That is our motto, right or wrong. ZP तुम्ही एलोन वयतले तुमचे Hello, Mr. अलायन्स What होता है सांग बरं. What होता है? तुम्ही ऑप्शन No, let somebody say no. हा तुमकां अप्रोच जावं नाका ना अप्रोच ते लायन्सा बी मरे पत्रां Everything we have to decide. नॅशनल लेवलाची तेंक पार्टी जे लिडरशीप आहाय ते करून डिसायड करून दिते
Okay, we are too small to answer your question. Marian, you have been a ZP yourself. So, how strong you feel that TMC can win a ZP seat in Kortali? Sir, we have to work to win a seat. बेशक आरबोसन आमच्या सीट जिखून जावपा ना पूण वी वील ट्राय नो वील सी नो द रिजल्ट वील से देर आर चान्सेस कित्याक ना चान्सेस कोणें गेल्ल्या फावट चिंतलो आनी आप बेनावली सीट जिखतो म्हणून कोणें चिंतो ना बिकॉज चर्चिल वॉज अ स्ट्रॉंग मॅन देर सो डेफिनेटली ट्राय करून असो कांय चिप जावपा ना आमचे we have to work very hard and we have to try to make sure we win. AITC has showed in the last assembly that it came last minute. It missed 3-4 seats for it from hand and 3-4 2-3 seats Congress चे येयले आमकां लागून. Okay. So let us see. Yeah, thanks.